हॅलो इश्टानो, आयज आमी करतली क्रिसमस स्वीट्स. चल स्टार्ट करूया. डे वनाक आमी केली दोस. नाल बाल सगलो कांतलो, बाकीचे सगळे इंग्रिडियंट्स आमी मिक्स करून आतां दोस दवरली आमी गॅसीर धोलोवपाक. हालय धोलय हालय धोलय, फायनली आमची दोस जावन येयल्ली आसा. नेक्स्ट आमी तेजी कापां मारली. दोस आमची मातशी मोटी जाली, बट कोई नहीं यार, चलता है. आयज जावन आसा आमचो डे टू स्वीट्स करपाचो आनी आयज आमी करतली कोलकोल आनी नेवरी. सगल्यो वस्तू घालून आमी ते मुवपाक स्टार्ट केलो तेन्नाच आमकां झपाक करून उगडास येयलो. साखरे पिठोच घालूंक ना, सो आमी मागीर ती साखरे पिठो घायलो. आनी पीठ बरें मोवन घेतलें. म्हजे शेमायक कोलकोल गाल्फान केल्ले बिलकूल लायकना आहले, मोटे कोंगे जाता म्हणटाली. आमी तेका शेप दांतोणेन दिताय. No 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 no, दांतोणेन आमी आमचे केंस उगयनाय. This is a clean दांतोणी. उपरांत हांवें मोवलेल्या पिठाचो एक बॉल घेतलो आनी तेजी जी मोटी सायड आसता तेजेर प्रेस केलो आनी तेका शेप दिली आनी आमचो कोलकोल जालो रेडी. सगळे उरलेले पिठाचे आमी सगळीं कोलकोलां करून काडली. बदाम आनी काजूचे बियेचे आमी बारीक कुडके केले नेवऱ्याचे स्टफिंगाक घालपाक. तसोच नेवऱ्यांचो आवटर लेयर करपाक आमी पीठ मोवलें. ओन्ली थींग हितून डिफरंट आहा की शुगर पावडर घालिनात, सो तेंय आमी मोवन काडलें. सो आतां आमी करुया नेवऱ्यो. गिर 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 गिर. हें आहा आमचें नेवऱ्यांचें स्टफींग रेडी. हें जाता आमची नेवरी रेडी. केलें तितून स्टफींग, लायलें थोडें उदक सो that तें स्टीक जावपाक सायडीक. फायनल टच दिवपाक आमी तेजेर मारलें गिरगिरें. गिर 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 गिर. एवरी इयर आमी नेवऱ्या सांगाताक एक खुरीसूय करतात. आतां फायनली टायम येयलो तांकां भाजपाच्यो. पयलीं आमी कोलकोलां भाजून काडल्यो, तेजे उपरांत चुरचुरीत आमच्यो नेवऱ्योय भाजून काडल्यो. नेवऱ्यो आनी कोलकोल करता म्हणसर सारको जीव कासार जालो, पूण आजुनूय कुसवार करपाची उमेद वचोंक ना. ओके, आतां आमी करतात दोदोल. हे आमचे गेले गॅसीर दोदोल. इश्टानो, the dodol is not dodoling yet. दोदोल करता करता आमची ऑलमोस्ट रातची 10:30 जाली, बट तरी पूण ह्या दोदोल जावपाचें नांवूच घेयना जालें. फायनली 5 वर्सांनी आमचें दोदोल जावन रेडी आसा. आयज जावन आसा आमचो तिसरो आनी निमाणो दीस कुसवार करपाचो. सगळे गोड गोड खावन आमचें पोट उचामोल ना जावपाक आयज आमी करतात थोडो तिखट डीश, ज्यो जावन आसा शेव. शेवचो मसालो आमी शेवग्यान भरलो आनी ह्यो गेलो आमचो शेव तेलान सुरसुरीत आनी एकदम कुरकुरीत जावपाक. आनी 5-10 मिनटांनी शेव आमचो तयार जावन येयलो. हो व्हिडिओ येता ते म्हणसर ऑलरेडी क्रिसमस जाल्लो आसतलो, तर तुमकां सगल्यांक जेजूच्या जल्माची आनी नातालाची हुनहुनीत परबी. म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगात तुमचो फेवरेट क्रिसमस स्वीट खंयचो तो आनी आमचे कडसून हें तुमकां.